जेन्ना हांवें पयलीं पासून सॉंग केलें कोणी अशे म्हणजे फ्रेंड आसतना तुजो आवाज बापाय भशेन न्ही मरे, बापायलें हें वेगळें आशिल्लें तुजें आशिल्लें म्हूण तो एक हें उरताच. इवन जेन्ना हांवें पयलीं आल्बम काडलें 2008-9 अशें तेन्ना पसून क्रिटिसिजम खूब आयली. तुवें म्हणप न्ही, तुवें म्युजीक कंपोज करप दुसऱ्याक ऑपॉर्च्युनिटी दिवप. 4 मार्चाक सेलिब्रेटिंग गोंय शहर उल्हास बुयांव प्रोग्राम केलो तेन्ना पसून हांगाच प्रॅक्टीस चलताली ह्याच हातून. तेन्ना पसून असो एक क्षण आयलो की तेन्ना पसून एक एक्सपिरियन्स केल्या. एक म्हणजे अशें दिसलें की म्हणजे ताकाय बरें दिसलें आसतलें म्हणून की आज हो प्रोग्राम जाता म्हणून बरोवन हाडला. खोशेन उर्बेन गायता आमी गोंया तुजें गीत, तूंच आमचें कवितांनी रंगयाळें संगीत. खोशेन उर्बेन गायता आमी गोंया तुजें गीत, तूंच आमचें कवितांनी रंगयाळें संगीत. Namaskar and welcome back to another interesting episode of Popcorn with Piyu. I'm your host Priyanka Naik Desai, and today we have with us a special guest whose music has touched the hearts of many and who continues to shape the Goan music industry with his talent and vision. He's not just a singer and composer but a true advocate for preserving and evolving Goan music. We have with us none other than Mr. Siddhanath Bhuyan. In this conversation, we will dwell into his musical journey, his creative process, the triumphs and challenges he faced in his life, and his vision for the future of music. So without any further ado, let's get started. Hello, Mr. Siddhanath Bhuyan. Welcome to the show. So, how are you, Mr. Bhuyan? Good. How are you feeling to be on Popcorn with you? Popcorn खाऊन बरें. Okay. So without wasting any more time, आम्ही स्टार्ट करूया. सगळी जाणां की म्युझिक जी आसा ती तुमच्या जिन्सांत आसा म्हणून. तुमचो फादर जो आशिल्लो तो गोंयच्या म्युझिक इंडस्ट्री भितरलो एक लेजंडरी फिगर आशिल्लो आनी तुमी आतां तांची ती लेगसी फुडें व्हेला. सो तुमचो म्युझिकान फर्स्ट एक्सपोजर कसो जालो? डू यू रिमेंबर द फर्स्ट सॉंग यू एवर sang or composed? भुरगेपणांतल्यानच म्हणजे घरानच म्युजीक आशिल्लें आनी संगीत म्हणल्यार पासून तें बी कोंकणी संगीत आनी गोंयचे मातये कडेन रिलेटेड संगीत. सो आयकता आसतना पसून जी म्हणजे घरांतल्यान अशें वातावरण आशिल्लें की म्हयन्याक एक 5-6 प्रोग्राम गोंयभर खंय खंय, मागीर खुबशे म्युजिशियन येवप, प्रॅक्टीस हें तें आमकां सगळें मजा येताली पयलीं भुरगेपणांत. सो अशें करून तें म्युजीक अशें म्हणपा जाता की रिगलें म्हणपा जाता हांगान. पूण म्हजें पयलीं जें कंपोजिशन आसा अशें म्हणल्यार जाता की जवळ जवळ बरें लेट म्हणजे इन माय 30s अशें कंपोज केलें म्हणल्यार जाता पयलें कंपोजिशन. पूण ताजे पयलीं आय वॉज अ म्युजिशियन. ताजे पयलीं तूं एक्झॅक्टली कितें करता? म्युजिशियन म्हणल्यार जवळ जवळ 15 वर्सांचेर साकून हांव किबोर्ड वाजयतालो. किबोर्ड वाजोवपाक शिकलो आनी म्हणजे स्कुलांतल्यान म्हाका याद आसा स्कुलान पसून म्हाका हार्मोनियम वाजोवपाक व्हरताले. तेन्ना ते म्हणजे 15 ऑगस्ट सिंगींग कॉम्पिटिशन आसताली स्कुलाची 19 डिसेंबर. ते भुरग्यां बरोबर हांवें हार्मोनियम वाजोवपाक वचप. तुमचें फर्स्ट कंपोजिशन जें आशिल्लें 30 yearsचें तें खंयचें आशिल्लें? जवळ जवळ म्हाका दिसता तें रूप तुजें लायता पिशें म्हणून हांवें एक कंपोजिशन केल्लें आनी तें बाबानूच बरयल्लें आनी दॅट वॉज माय फर्स्ट कंपोजिशन. रूप तुजें लायता पिशें म्हणून आल्बमूच केल्लो बाबान आनी त्या आल्बमांतलें तें म्हजें फर्स्ट कंपोजिशन. ओके. सो गोंय शाळेर उल्हास बुयांवाचो इन्फ्लुअन्स तुमच्या करियराचेर कसो आशिल्लो? डेफिनेटली इन्फ्लुअन्स आसतलोच न्ही. तुका जर सांगले प्रमाणे घरानूच म्युजीक आशिल्लें सगळें. म्हाका याद जाता भुरगेपणान हांव आनी म्हजी भयण बसून आमी स्टेज करताले आनी चादरी लावन पड्डे ओडप आनी मागीर ती सॉंग म्हणप कोंकणी परफॉर्मन्स अशें करप. मुखार कोण नासतालो आयकुपाक पूण उमेद ती तेन्ना करपाक कितें मेळटा तें धाडप अशें करून तें हातूंतल्यान संगीताची आवड निर्माण जाली. संगीतान पावलो. पूण पयलीं अशें आशिल्लें की संगीत एज अ प्रोफेशन नाशिल्लें.
फुल टाइम नाशिल्लें. म्हणजे संगीत पसून वॉज अ हॉबी आनी पॅशन. प्रोफेशन म्हणजे आयले जवळ आफ्टर ऑल म्हणजे इवन इन माय 40s म्हणल्यार आता प्रोफेशन म्हणून. पयलीं तुमी कित्याक फुल टायम संगीत अशें प्रोफेशन घेवंक ना? हाचे फाटलें रिजन कितें आसा? ना, कारण आमचे बाकीचे बिझनेसीस आशिल्ले, बिझनेसान आशिल्लो. आनी जरी हांव किबोर्ड वाजयतालो, किबोर्ड प्रोफेशनली वाजयतालो, पूण त्या प्रमाणान न्ही. म्हणजे आज जशे प्रोफेशनल किबोर्डिस्ट आसात, जांकां डेली शो आसता अशें त्या प्रमाणें वाजयनाशिल्ले. पूण जे आमचो ग्रूप आशिल्लो त्या ग्रुपा बरोबरूच म्हणजे वाजोवप जातालें, अथवा म्हणजे बापायले जे शो आसताले ताजे बरोबरूच वाजोवप जातालें, इतलेंच. ताजे भायर हांव वचूं नाशिल्लो. ओके. तुमचो फादर, तुमचो बापूय जो आसा तो गोंयांत एक सामको लेजंडरी फिगर आशिल्लो. आनी जेन्ना तुमी हे म्युझीक आपलें करियर म्हणून पर्स्यू करपाक स्टार्ट करताले, तुमच्या भितर तें एक भंय आशिल्ली की आपूण त्या लेवलाक पावतलो, अशें कितें थॉट्स येताले, या यू वर जस्ट कॉन्फिडंट इनफ? नाही, डेफिनेटली जेन्ना हांवें पयलीं पसून सॉंग केलें, कोणी अशें म्हणजे फ्रेंड आसताले, तुजो आवाज बापाय भशेन न्ही मरे, बापायलें हें वेगळें आशिल्लें, तुजें आशिल्लें, म्हूण तो एक हें उरताच. इवन जेन्ना हांवें पयलीं आल्बम काडले 2008-09 अशें, तेन्ना पसून क्रिटिसिजम खूब आयली. तुवें म्हणप न्ही, तुवें म्युझीक कंपोज करप दुसऱ्याक ऑपॉर्च्युनिटी दिवप. पूण आमचें कशें आसा, आमची कोंकणी संगीत अशें आसा की तुवें म्हणूनच तुवें कंपोज करून तुवें गावची पडटा आनी लोकां मुखार व्हरची पडटा कोंकणी गितां. दुसरे कोण तुजी गितां म्हणनात. तितलीच मागीर तुजी ती फेमस जावची पडटा, ना अशें न्ही. पूण ना जाल्यार ताका टायमूय लागता. लोकां मेरेन पावता आनी मागीर तो तुजी गाणी म्हणटा, अशें टायमूय लागता. खुबशे गोंयकार आसात ते कोंकणी भास उलोवपाक लजतात. हाचे बद्दल तुमचें ओपिनियन कितें? नाही, असो मदीं मदीं काळ येता तशें. कितें आसा, आमकां आज जरी आमची कोंकणी भास आसली पूण एडमिनिस्ट्रेशन हाका ताका सगळे कडेन इंग्लीश भास लागता आनी तेन्ना मागीर इंग्लीश उलोवप जाता चडशें. पूण आमच्या गोंयांत एक पेक्युलर एक सिट्युएशन आसा. आमी सकाळ फुडें उठतात तेन्ना मराठी पेपर वाचतात, उलयतात कोंकणी, बरयतात इंग्लीश. सो आमचो एक हें जावन पडला तसो डे टू डे. सो तातूंत भितर भाशेचे वाद करनासतना आमी जाता तितलें कोंकणी संगीत, कोंकणी म्हणजे लास्टाक कोंकणी दवरपाकूच जाय न्ही, उलयता ती तरी दवरपाकूच जाय न्ही जिवन. सो एवरी आर्टिस्टाचो जो क्रिएटीव प्रोसेस आसता तो खूब युनीक आसता. खूब लोक फर्स्ट लिरिक्साचे बद्दल चिंततात, खूब लोक स्टार्ट्स विथ मेलडी, थोडे लोक पर्टिक्युलर इमोशन पयलीं एक्सपिरियन्स करतात आनी मागीर फुडें वतात. सो तुमचो क्रिएटीव प्रोसेस कसो आसा व्हेन इट कम्स टू कंपोजिशन? म्हजें कंपोजिशन म्हणल्यार अशें आसा की स्टायल लिरिक्स पयलीं जाय म्हाका. हांव पयलीं कंपोज करना, पयलीं लिरिक्स जाय. कारण लिरिक्सानूच ते इमोशन आसतात. कारण आमी काय तशें फिल्मी संगीत करपाक वता आसतना एक तशें एक प्लॉट आसलो, स्टोरी प्रमाणे इमोशन आसा, इमोशना प्रमाणे तुवें म्युजीक केलें, अथवा लिरिसिस्टान तें बरयलें मागीर ताजेर म्युजीक केलें. पूण म्हजो प्रोसेस आसता डायरेक्ट लिरिक्स. हांव समज डेफिनेटली एक फावट अशें आसता की म्हजो जो लिरिसिस्ट कोणी आसा ताका सांगप जाता म्हाका एक रोमॅन्टीक सॉंग जाय, अथवा म्हाका एक सॅड रोमॅन्टीक सॉंग जाय, अथवा एक बरें पॅपी सॉंग जाय कितें तरी, ना जाल्यार पॅट्रियोटीक सॉंग जाय. डेफिनेटली हे इमोशन सांगप जाताच. आपले थॉट्स कितें आसा ते तूं एक्सप्रेस करता. म्हणजे कॉन्सेप्ट हांव दितां, कॉन्सेप्ट हांव सांगता, मागीर तें बरोवन काडपाचें काम तें लिरिसिस्टाचें. कारण हांव तितलो बरयता ना अशें न्ही, पूण बरयलें जाल्यार पसून तें काडून ताका दिता लिरिसिस्टाक, आनी ताजे थॉट्स मागीर तातूंत येतात. ते कशें तें गितान गीत ताणें रचप, ताका रायमींग कशें आसप आनी गितां भितर शब्द कशे आसप, तें मागीर लिरिसिस्टाचें काम, आनी तें घेता आनी मागीर हांव चालला येता. ओके. तुमचे बापाय कडल्यान, फादरा कडल्यान अशें कितें एक लेसन या मेमरी जी तुमी शिकिल्ली, या इट हॅज ह्यूज इम्पॅक्ट ऑन यू, अशें कितें आसा? लायक इट हॅज स्टेड विथ यू फॉर एवर. म्युझिकाच्याच बद्दल आसपाक जाय अशें ना, इन जनरल अबाउट लायफ. डेफिनेटली आसाच. एक म्हणजे लायफा भितर म्हणजे फटिंगपणां करप ना कोणा कडेन, आनी जाता तितलो म्हणजे खंय म्हणजे जावं बिझनेस आसूं. आमचो बिझनेस पयलीं आशिल्लो स्क्रॅपाचो, आनी स्क्रॅपा भितर म्हाका दिसता गोंया भितर अशी आसतली की आमीच हिंदू फॅमिली आसतली, आनी आमचो बिझनेस आशिल्लो तो सगळो देप्या कडेन, देंपो ग्रुपा कडेन. आनी ताणें म्हाका सदांच सांगप की माप आसता, माप
माप म्हणजे वजन. मापाकडेन पाप करप ना. आता त्या मापाकडेन पाप करप ना म्हणजे सगळीकडे लागता. मे बी इन म्युझिक और डे टू डे लाईफ सगळीकडे. सो ती फटिंगपणां करप ना. आनी कितेंय आयलें जाल्यार फट उलोवप ना, खरें उलोवप. म्हणजे भुरगेपणा पसून आसता न्ही संवय, हें सांगप ना घरान, सांगलें जाल्यार तापोवणी पडटली, या मारतलो अशें जाता. सो तशें जातकर पसून सांगलें मागीर. पयलीं जालां अशें घडणुको की बिजनेसा भितर पसून कोणालो फोन आयलो, फोन घेवना, अथवा कोणाकी पयशे दिवपा आसा ताका लागून फोन घेवना, अशें आमच्या फॅक्टरी वेळार अशें घडल्या घडणुको. तेन्ना पसून ताणें म्हाका सांगलें तशें करप ना, तूं कोणें फोन केलो ताका सांग, तूं ताका समज 10,000 दिवपा आसा, ताका सांग आज तुका आपूण 2,000 दिवपाक शकता, आनी 4 जाणांक दिवपा, सगळ्यांक 2,000 करून दी, सगळे खूश जातले तुजेर आनी तुजेर एक विश्वासूय दवरतले. सो अशी एक ताची शिकवणी आसा. ही खूप व्हॅल्युएबल मेसेज आसा. कन्सिडर इफ यू कुड गो बॅक इन टायम, जेन्ना तुमी ल्हान आशिल्ले, आनी इफ यू कुड चेंज एनीथिंग इन युअर लायफ, जाल्यार तुमी कितें चेंज करपाक सोदताले? लायक इफ यू हॅव टू गिव एडवायस टू युअर यंगर सेल्फ की आपल्याक हें करपाक नाका आशिल्लें, आपूण अशें कितें चेंज ना, म्हजें लायफ तशें गेलें तें भुरगेपणांतल्यान बरेंच गेलां, तें आनी चेंज करपाक नाका, आसा तशेंच बरें आहा. अशें कितें एडवायस दिवपाक नाका ल्हान आसतना अशें कांय ना, खूब बरें गेलें लायफ, मस्तीपणाय खूब केल्या, ती चेंज करपाक नाका, ती आसा तशीच बरी आसा मेमरीज. ओके. खूप लोक असे म्हणतात दॅट म्युझिक इज समथिंग व्हेरी डिवाइन, अशें काइंड ऑफ अ स्पिरिच्युअल प्रॅक्टिस. आणि तुम्ही खूप सॉंग कंपोज केला आणि परफॉर्म केला. सो हे स्पिरिच्युअल कनेक्शन जे आसा ते तुमकां केन्ना एक्सपिरियन्स जाला वायल परफॉर्मिंग या अशें कितें कंपोज करतना? डेफिनेटली खूब फावट जालां अशें, कित्याक हांवें भक्ती संगीताची 4-5 आल्बम केले, आनी देवळां भितर भजनाची एज अ पॅशन म्हणून, म्हणजे सेवा म्हणून देवळां भितर चड करून जामवले, सोमाराक केन्नाय भजनाक बसप. आनी म्हणजे अशें एक फिलींग येता की म्हणजे सरभोंवतणी आमी जेन्ना गायतात अथवा दुसरोय गायता, आमचे बरोबर सहकलाकार गायता, तो म्युजिशियन आसता, तशें एक आसता फिलींग की एक कितें तरी एनर्जी आसा ती तुका आयकुपा येता म्हणून. अशें भास जाला खूब वेळा. इनफॅक्ट पयर हांवें 4 मार्चाक सेलिब्रेटींग गोंय शहर उल्हास भुंयां प्रोग्राम केलो तेन्ना पसून हांगाच प्रॅक्टीस चलताली ह्याच हातून. तेन्ना पसून असो एक क्षण आयलो की तेन्ना पसून एक एक्सपिरियन्स केल्या, एक म्हणजे अशें दिसलें की म्हणजे ताकाय बरें दिसलें आसतलें म्हणून की आज हो प्रोग्राम जाता म्हणून घडोवन हाडला. तो मोमेंट असो आशिल्लो. त्या प्रोग्रामाच्या बद्दल आय हॅव अ क्वेश्चन. ही आयडिया जी आसा फुल हो प्रोग्राम घडोवपाचो, ती कशी आयली तुमच्या भितर? हो थॉट प्रोसेस कितें आशिल्लो व्हेन यू वर थिंकिंग? प्रोग्राम खूब वर्स जाली आतां. बाबा गेले जाल्यार जवळ 15 वर्स जाली, आनी हे 15 वर्सान आमी कसलीच कार्यावळ करूं नाशिल्ली. हांवूय म्हज्या बिझनेसा खातीर भोंवत आसतालो गोंयान यो भायर वच, सो कांयच करप जालें ना. म्हणून ह्या वर्सा म्हणजे 80th इयर आशिल्ली एनिवर्सरी, बर्थ एनिवर्सरी. सो त्या निमित्तान ती एक डेट ठरली आनी हो प्रोग्राम म्हणल्यार ह्या वर्सा करया आमी, एक बरो ट्रिब्यूट प्रोग्राम करया म्हणून ते एक प्रोग्राम जालो, हे करपाचो ठरयलो. मागीर जेन्ना त्या प्रोग्रामात तुमी खूब परफॉर्मन्सीस केली स्वता? हय, हांवें केल्ले परफॉर्मन्स, पूण मेन हे प्रोग्रामाचें एक आकर्शण आशिल्लें म्हणजे ते एक हांवें 25 सिंगरांक गोंयचे घेवन एक चांद्याच्या राती हें सॉंग, नोटेड जे सिंगर आशिल्ले जसो रेमो फर्नांडीस, उमा सरदेसाय, वर्षा जोळकर, मागीर आमचे तियात्रीस्ट भाव आशिल्ले, प्रिन्स जॅकब, जॉन डिकोस्टा, जॉन नेम गेलो, लॉरी ट्रावोसो, आनी सोनिया शिरसाट, एंथनी सेन, अशे खुबशे जाण सिंगर, गौतमी येदे, शकुंतला भरणे. मागीर क्लासिकल हातूंतले वचून आशिल्ले डॉक्टर प्रवीण गांवकर, डॉक्टर शकुंतला भरणे, अशे डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी. सो अशे खुबशे जाण 25 जाण घेवन हांवें सॉंग केलें आनी ते रिलीज करपा पसून ताजे शिवाय आनी बरो दीस आसपा नाशिल्लो. म्हणजे त्या निमित्तान ते सॉंग जावन ते रिलीज जावन पडले त्या दिसा. जेन्ना तुमी थंय परफॉर्म केल्ले तेन्ना तुमच्या भितर कशी इमोशन दिसताली की आपूण आपल्या बापायच्या खातीर हें करता? म्हणजे जेन्ना तुमचे परफॉर्मन्स चलताले तेन्ना तुमकां कशें दिसतालें? नाही, डेफिनेटली दॅट पार्ट जो आशिल्लो न्ही, हांवें परफॉर्म केलो तो ओपिनियन पोल, ताजी जे ओपिनियन पोलाची परफॉर्मन्स आशिल्ली
1967 आणि ताणे जी व्यक्तिमत्वाचेर वगैरे गितां केल्ली आशिल्ली ती गितां हांवें परफॉर्म केल्ली. आनी बाकीच्या सेशनान हांव मागीर नाशिल्लो, बाकीचे सगळे नवे कोण सिंगर आशिल्ले ते आशिल्ले. सो डेफिनेटली ती स्टोरी म्हजे बरोबर कंपेर आशिल्लो आनंद बाबागनी. सो तो तें नरेशन करतालो त्या काळा वयलें कशें कितें आशिल्लें तें. आनी मागीर हांव त्या क्षणाचे तो खंयचो कवी जावं मनोहरराय सरदेसाय या शंकर भंडारी अशे कवी आशिल्ले वेगवेगळे, तांची वेगवेगळी गितां ते प्रेजेंट करप म्हाका दिसता म्हजें भाग्यच आशिल्लें. आनी इट वॉज अ गूड फिलींग अशें. थंय त्याच शोवाक तुमची आई म्हणजे उल्हास वेवरची जी वायफ आशिल्ली ती प्रेझेंट आशिल्ली. हय. ताजे रिएक्शन कशें आशिल्लें जेन्ना हो फूल इव्हेंट? तिजेय खंय तरी म्हाका दिसलें की कांय एक म्हणजे आनी एक व्हिडिओ फिल्म केल्लो हांवें, लायफ ऑफ उल्हास पया, म्हणजे याद म्हणून एक 5-6 मिनटांचें एक फिल्म आशिल्लें. ते तांकांय सगळ्यांक खबर नाशिल्लें. आनी जेन्ना एलईडी स्क्रिनाचेर, व्हडली स्क्रिनीचेर जेन्ना ही फिल्म येता अथवा तो वॉयस ओवर अथवा बॅकग्राउंड म्युजीक आसता, तें इमोशनल फिलींग आसतलेंच न्ही सगळ्यांक. सो तुमकां अशें केन्ना जालां की तुमी एक सॉंग कंपोज केला पूण ताका एक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स येवना अशें? रिस्पॉन्स येवना म्हणचे परस कांय कडल्यान क्रिटिसिजम, म्हणजे हांव उदळ सांगला ते प्रमाणे, म्हणजे तुवें अशें करपाक आशिल्लें, तुवें अशें करपाक आशिल्लें, तुवें तशें करपाक जाय आशिल्लें, अथवा तुवें म्हणपाक जायना आशिल्लें, तुवें तें फिमेल सिंगराक दिवपाचें, अथवा अशें क्रिटिसिजम बी आयला. रिस्पॉन्स येवना असो न्ही. मागीर जेन्ना अशे मोमेंट्स जाता तुमच्या लायफान तेन्ना हाव यू डील विथ देम? न्ही, ते कोणाचे क्रिटिसिजम आहेत ते पॉझिटिव्हली घेवप. हांवें खूब फावट अशें, समज हांव म्युजीक करता आनी तें हांवें कोणाकय दाखयलें, ताणें समज कितें म्हाका सजेशन दिलें, सो तें पॉझिटिव्हली आसा तें हांव पॉझिटिव्ह घेवन चेंजीसूय करता, ना अशें न्ही. कारण म्युजीक बरें जालें जाल्यार म्हजेंच बरें जातलें न्ही. सो इम्प्रोवायज करपा जाय. आनी ते क्रिटिसिजम घेवन हांव रावलो ना. तें जेन्ना 2008 पयलो आल्बम काडलो, तुका सांगला ते प्रमाणे क्रिटिसिजम खूब आयले. म्हणजे अशें क्रिटिसिजम आयलें की हांवें आनी फुडल्या आल्बमांनी करप ना. पूण हांव रावलो ना थंय. हांवें 2009 केलो, 10 केले, 11 एवरी इयर एक आल्बम हांवें, जो पर्यंत सीडी खपताल्यो तो पर्यंत एवरी इयर एक आल्बम हांवें केलो. ओके. सो तुमी आतां यंग विवरांक फेलियर्सा बद्दल कितें सांगपाक शकता? जशें आतां तुमच्या लायफान क्रिटिसिजम आयलें, दॅट वॉज कायंड ऑफ म्हणजे लो फील जाता नॉर्मल. हांवें तेच सांगलें तुका, फेलियर म्हणल्यार कितें, फेलियर म्हणटा आसतात, आनी फेलियर आयलें ना जाल्यार मनीस वयरी सरना, इतल्यान शिकपाक मेळटा. सो क्रिटिसिजम पसून घेवन तूं पॉझिटिव्हली समज गेला. आतां हांव म्हणटलो ऋत्वीक, केन्नाय कितें हांव ताका सांगता क्रिटिसायज, सो ताका वायट दिसता. सो तूं आपल्या बद्दल वायट चिंतता अशी बी ताजी एक फिलींग आसता. पूण तशें नासता, ताणें आनी कितें तातूंत बरें करचें, ताजें बरें जावचें अशें म्हणून आमी तें सांगप आसता. पण डेफिनेटली पूण तोय मेहनत करता, मागीर ताकाय ते आंगान पॅशन आसा आनी तोय फुडें वता. तुमच्या ओपिनियनान गोवन म्युजीक इंडस्ट्री भितर कितें मिसींग आसा? वाय इज इट टेकिंग सो मच टायम टू ग्रो इन कंपॅरिजन टू दी साऊथ इंडस्ट्री अँड समथिंग लायक बॉलिवूड? ग्रो करपा अशें म्हणना हांव. गोंयचें संगीत जे लेवलाचेर आसा तें बरे लेवलाचेर आसा. उदल सांगले ते प्रमाणे आमची कोंकणी भाशेक लिमिटेशन आसा. अशें कित्या खातीर? कोंकणी क्रावड जो आसा न्ही, आमी गोंय एक ल्हान राज, आमचे 13-15 लाख लोक, तातूंत एक 3-4 लोक भायर, 4 लाख लोक भायर आसात. सो आमी तातूंत भितर कितले जाण आयकतले, कितली पर्संटेज, कितले जाणांक संगीत आवडटा आनी तें बी कोंकणी संगीत आवडटा. आनी आमची संगिता मजर पसून वेस्टर्न आसा, तियात्राची कातरां आसात, आमचे बॉलिवूड इन्फ्लुयन्स आमचें संगीत आसा. सो क्रावड लिमिटेड आसा. त्या कारणाक लागून म्हाका दिसता की तितली म्युजीक कोंकणी वयर पावपाक शकना. पूण अशेंय ना की पावपाक शकना. एक असोय आसपाक शकता की कोणी तो लायक आज पंजाबी संगीत पळय, पंजाबी संगीत आज हिंदी बॉलिवूडान पसून चलता. आनी तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार पयलीं म्हणजे जे आमचे बॉलिवूडान संगीत आसताले, कोणूय आसूं, आर डी बर्मन आसूं नाल्यार आनी कितलेशेच संगीतकार आशिल्ले, चडांत चड म्युजीक अरेंजर आशिल्ले ते गोंयचेच आशिल्ले. आज बॉलिवूडान पसून जी पयलींची हिट सॉंग आसात ते म्युजीक अरेंजर सगळे गोंयचेच आशिल्ले, गोवनूच आशिल्ले. जे ब्रास सेक्शन आसताले, जे वायलीन सेक्शन आसताले, ते नोट्स बरोवपाचे आसताले, सगळे गोवन गोंयकारूच आसताले.
ओके. सो आता जेन्ना सोशल मिडिया आयला, डिजिटल प्लॅटफॉर्म्स आयला, तेन्ना हे गोवन यंग आर्टिस्ट जे आसात तांकां ताजो कितें फायदो जाला आनी वेर आर दे स्टील बॅरियर्स की तांकां सक्सेस जावपाक त्रास जावपा खातीर सक्सेसफूल जावपाक? ना, म्हाका दिसना कितें कसले बॅरियर आसा म्हणून. इनफॅक्ट सोशल मिडिया येवन चड फायद्याचें कारण तूं लोकां मेरेन बेगीन पावपाक शकता. एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की आमकां ऑलमोस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट हय. जाय जाल्यार प्रमोटूय करपाक मेळटा आनी फ्री ऑफ कॉस्ट आमी आमचे थ्रू आमचे फ्रेंड सर्कल सोशल मिडियाचे आमी बेगीन पावतात. म्हणजे आतां समज एक क्षणान हांवें एक कितें सॉंग रिलीज केलें जाल्यार त्याच दिसा तें व्हायरल जावपाक शकता आनी ताजो खूब फायदो जाता. आज म्हाका दिसता युट्यूब सारक्या सोशल मिडिया माध्यमांतल्यान खुबशे गोंयकार बरे इन्कमूय जोडटात. आपल्यालें संगीत तातूंत करून घालून या थोडेशे हातून गेले जाल्यार इन्फ्लुएन्सर जाका म्हणटात तांचेय जे प्रोडक्शन आसता तें करून तांकां इन्कमूय बरें जाता थ्रू इन्स्टा या थ्रू युट्यूब. कोंकणी बद्दल वोजोळ आनीक सांगता म्हणटा एक आनीक बरी गजाल आहा म्हणटा ती की आज आमी पळयतात की कोंकणी भक्ती संगीत भक्ती लेवलाचेर जावं म्हणजे आमी केल्याच पयलीं दामबाबाची भक्ती संगीता, पूण आज हांव खूब कडेन पळयता की जे आमचे राखणदार आसात या देवी आसात देवता आसात ताजेर पसून खूब जाण आतां सगळे चडशे हांव पळयता की सोशल मिडियार कोंकणींतल्यानूच येतात चडशीं गितां. भक्ती संगीत जावं कोंकणी आरत्यो आनी अभंग जालेच पूण कोंकणी गितां म्हणजे भक्ती संगीत जें आसा म्हणजे हांव पळयता खंयचो एक राखणदाराचेर पसून आयलें जाल्यार तें कोंकणींतल्यानूच येता आजकाल. सो दॅट इज ऑल्सो एक बरी गजाल म्हणपाक. हांवें आतां वायल्ड कॉन्वर्सेशन नोट केला तुमी अशें खूब स्ट्रेस करता भक्ती संगीत आनी म्हणजे स्पिरिच्युअल पार्टाचेर. सो तुमच्या खातीर देव म्हणजे कितें? भुरगेपणांतल्यान आमकां देवस्पण हें सगळें भुरगेपणांतल्यानूच घरांतल्यान आयिल्लें आसा. सो जेन्ना भक्ती संगीत करता अशें म्हणपाक जाता की मनाक एक शांती मेळटा. भक्ती संगीत ही म्हजी म्हणजे एक देवाची स्तुती करपाची. कांय वेळार फिलॉसॉफिकल अभंगूय आसतात ना अशें न्ही. आनी पूण चडशें भक्ती संगीत अशें आसता की देवाची स्तुती आसता तातूंत. आनी अशें आयकलां की कोणाची स्तुती करतकर तांकां ती आवडटा म्हणून. सो देवाची स्तुती केल्यार ती देवाकूय आवडटा आनी देव मागीर प्रसन्न जाता आनी आमकां पावता. सो ताका लागून ती भक्ती संगीतूय आयल्या आनी घडये ताका लागूनय आमी तें करता आसत. पूण डेफिनेटली मनाक बरी शांती मेळटा करतकर. बेश्टेच करपा जाय म्हणून अशें करूं ना. चल एक देवाचें करया दामबाबाचें करया अशें करूं ना. पूण तातूंत कितें तरी आसा. फील म्हणजे अशें हांव तुका एक्सप्लेन करपाक शकना आतां म्हणून अशें. पूण जेन्ना घडटा जेन्ना आमी रेकॉर्ड करतात तेन्ना एक तें कितें जाता एक सॉंग आतां एक भक्ती संगीत आमच्या म्युजिकान अशें आसता की खंयचें सॉंग केलें कारण पयलें म्हणल्यार सॉंग करता आसतना तें खूब फावट आयकोवप जाता. मागीर म्हणटा आसतना खूब फावट म्हणप जाता रेकॉर्डिंग करता आसतना आनी सगळ्यांत फायनल म्हणजे मागीर म्युजीक घालता आमी तबले जाल्यार मागीर वॉट एवर इन्स्ट्रुमेंटेशन आसता आनी मिक्सिंग आनी मास्टरिंग करता आसतना पसून अशें जवळ जवळ 30-40-50 वेळा पसून तें सॉंग आयकोवप जाता. मागीर आयक मागीर परते गाडयेन आयक परते इयरफोनाचेर आयक कशें मिक्सिंग जालां. सो करता करता तातूंत आमी म्हणजे इनफॅक्ट इनवॉल्व जातात तातूंत. म्हणजे एक बरें फिलींग आसता मनाक. ओके. तुमचो आवाज जो आसा तो सगळ्या गोंयकारांक आवडटा. इट वूड बी एब्सोल्यूट ट्रीट फॉर आवर लिसनर्स इफ यू कुड सिंग अ फ्यू लायन्स ऑफ एनी ऑफ युअर फेवरेट सॉंग. कॅन यू डू दॅट? करपाक म्हणपाक एक उल्हास बेवाचें एक सॉंग आसा तेंच एक म्हणटा गोंयचेंच सॉंग. खोशेन उर्बेन गायता आमी गोंया तुजें गीत
तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत, खोशेन उर्बेन गायतानी गोंया तुझे गीत. तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत. माड माडयो कुळागरां पाचवी चार रानां, पाचव्या दोंगुल्ल्याचेर पाचवी पानां. जुवारी मांडवी नयांनी जोडल्या दर्या प्रीत. तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत, खोशेन उर्बेन गायता मी गोंया तुझे गीत. तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत. ही गरजांनी वाजतात घाटी, देवळा भितर दिवल्यो वाती. सोबीत फुडारा सपन रंगयत, एकवट राखतात सगळ्यो जाती. हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव गायती एकचाराचे गीत, एकवटाचे गीत. तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत, खोशेन उर्बेन गायता मी गोंया तुझे गीत. तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत. तूच आमचे कवितांनी रंगयाळे संगीत. सर, तुमचा आवाज जो आसा तो खूप सोलफुल आणि ब्युटिफुल आसा. इफ यू कुड कोलॅबोरेट विथ एनी आर्टिस्ट, गोवन ऑर इंटरनॅशनल, जाल्यार तो कोण आसपाशिल्लो? इंटरनॅशनल तरी म्हणजे येत ना, कारण खरें सांगपाक म्हणल्यार हांव तशें चड इंटरनॅशनल इंग्लीश गाणी बी तशें आयकुपाक वचना चड. आवडना अशी न्ही, मनान थोडी आयकल्या. पूण गोंया भितर अशें हांव म्हणजे केन्नाय दिसलें जाल्यार म्हाका सोनिया शिरसाटा कडेन कोलॅबोरेशन करपाक आवडटलें, कारण शी हॅज दॅट म्हणजे एक कडेन फादो आसा आनी फोक म्युजीक आसा. तशेंच एक बॉलिवूड लेवलाचे गोंयचे स्टार म्हणटा ते आमचे हेमा सरदेसाय. सो ताजे कडेन एक कोलॅबोरेट करपाक आवडटलें केन्नाय म्युजीक आमचें संगीत. सर, तुमचे ओपिनियन जे आसा ती खूप फाटी खूप बोल्ड असता. म्हणजे यू आर हायली ओपिनियटेड पर्सन. तूं आपले ओपिनियन थ्रू सॉंग्स बीन प्रेझेंट करता आनी खूप सगळे गोंयकार तुमच्या ओपिनियना खातीर तुमकां वळखतात. सो हो नेचर तुमच्या भितर कसो आयलो? लायक हो बोल्ड एटिट्यूड कसो आयलो? ते समाजा भितर कितेंय समज घडटा, ते घडणुकीत कलाकार म्हणून केन्नाय कितेंय घडटा जाल्यार कलाकार म्हणून आमची एक ड्युटी आसा समाजा खातीर कितेंय दिवपाची. आनी आमचो नेचर कितें, आमी आमच्या संगितांतल्यान ते लोकां मेरेन हाडटात. आनी आज आमचे कडेन सोशल मिडिया आसा की सोशल मिडियाचेर घालून आमी ते लोकांक पावयतात. समज सरकार खंय चुकता ते सरकाराक दाखोवप, बाबा हांगा चुकला म्हणून ते सोशल मिडियांतल्यान दाखयतात. आनी ही आमची तरा. आमी अशी न्ही की कोणाच्या घरा कडेन रातचे 9 वरांचेर वचून शेबय घालप, हे आमच्या हातूंत भितर ना. सो एक संगीतकार म्हणून हांव खूब करता क्रिटिसिजम सरकाराचेर. खंय गरज पडटा तेन्ना, म्हणजे भाशे खातीर आसूं, जावं इश्यू म्हादय खातीर आसूं, पयलीं SEZाचो इश्यू जालो हाचे खातीर आसूं, सो पॉलिटिकली आसूं. सो वी शो इट थ्रू आवर परफॉर्मन्सीस ऑर सॉंग्स ऑर अशें. सो तुमकां गोवन म्युझिकाचें फ्युचर कितें दिसता इन नेक्स्ट 10 years? आयज हातूंत वचून म्हाका दिसता की गोवन म्युजीक आनी खूब वयर पावतलें, कारण सोशल मिडियाच्या ह्या माध्यमाक लागून आमकां आज जगभराचें म्युजीक पळोवपाक मेळटा. आनी तें जगभराचें म्युजीक आज म्हणजे हेंय तशेंच जालां की जगभराचें म्युजीक आमी गोंयांत ताजेर आपले भाशेन आमी एक्सपेरिमेंट करपाक शकतात. जशें मिडल इस्टाक तुगेले तांचें जें संगीत आसा तातूंत भितर पसून इन्फ्लुयन्स दुसऱ्याय संगीताचे आसता. आमचे भितर आमी सुफी संगीताचोय आमी फिल्मी संगीतान वचून हाडला, आमी कोंकणीन वचून हाडला सुफी संगीत. सो वेगवेगळे म्हणजे जगांतले वेगवेगळे संगीत हाडून आमी आमचे पसून एक्सपेरिमेंट करपाक आमकां मेळटलें आनी तातूंतल्यान कोंकणी भासूय वयर सरतली अशें म्हाका दिसता. तुमच्या ओपिनियनान इन करंट सिनारिओ एक गोवन यंग आर्टिस्टान, सिंगरान आपले फूल टायम म्युजीक म्हणून करियर परस्यू करप हे रायट?
म्हणजे ताजे लायव्हलीहूड बरें चलपाक शकता ताजे नंतर. गोंयान आयचे गोवा एक ट्युरिजम स्टेट जाल्ले कारणान आनी गोंयचो कल्चरूय आमचो इंडो वेस्टर्न कल्चर आशिल्ले कारणान आमकां म्युजिका भितर खूब स्कोप आसा. पूण म्हाका दिसता आज म्युजिकान वता आसतना पसून एक सायड आनी कितें तरी म्हणजे इनकम आशिल्लें कितें तरी आसप गरजेचें. फक्त म्युजिकूच केलें म्हणून जायना. म्हणजे हांव इनकम वायज फॅमिली वायज उलयतां आनी ताका लागून तूं एक एस्टाब्लीश जालो जाल्यार एक गोश्ट वेगळी आसा. आज कितलेशे म्युजिशियन आसात पयलीं ते नोकरी करताले, नोकरी करून म्युजीक वाजयताले आनी मागीर ताणें नोकरी सोडून आतां फक्त म्युजीक करतात. कितले म्युजिकाचेरूच जगतात गोंयान. आनी कित्याक आमचे कडेन आज काजरां जातात, बँड आसात, हॉटेल इंडस्ट्री आसा, आज कॅजिनोज आसात आनी कितें आसात. प्रत्येक कडेन म्युजिकाची गरज आसता आनी हे सगळे ट्युरिजम जशें वाडटा तशी ताजी रिक्वायरमेंटूय वाडटलो आनी प्रत्येक भुरग्याक तातूंत ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आनी म्युजिका भितर करियर करप वायट अशें कांय ना म्हाका दिसना. ओके. तुमचे आतां अपकमिंग प्रोजेक्ट्स कितें आसा दॅट यू आर एक्सायटेड टू वर्क अपॉन? टायम मेळटा ते प्रमाणे एक 2-3 प्रोजेक्ट्स आसात म्हाका. म्हणजे आतां पयलीं जशें हांवें 25 जाणांक घेवन हें केलें, सॉंग केलें, तशेंच म्हणजे जवळ जवळ 2000 भुरग्यांक घेवन एक सॉंग करपाचें म्हणजे प्लॅन चल्ला. 2 पसून चड भुरगीं इस्कॉलाची घेवन बरें एक ग्रँड सॉंग करपाचें अशें एक प्रपोजल आसा. हय, म्हणजे काम चालू केलां हांवें ताजेर. आतां ताका कितले टायम लागतलो तें सांगपाक शकना बिकॉज इट इज बीग सॉंग. वी विश यू ऑल द बेस्ट फॉर युअर अपकमिंग वर्क. तुमची फायनल मेसेज सगळ्या गोंयकारांक, एस्पेशली जे यंग आर्टिस्ट आसात, यंग टॅलंटेड लोक आसात, तांकां कितें आसा? पॅशन आसा म्युजिका भितर जाल्यार फुडें वचचें. डेफिनेटली म्युजीक कॅन बी युअर सोर्स ऑफ इनकम ऑल्सो. पूण करता आसतना एक डिसिप्लीन आसपा जाय मनशाक. म्हणजे तो वेळे बाबत आसूं या आपूण रियाज करता त्या बाबत आसूं, आनी तें डिसिप्लीन फुडें दोळ्या मुखार दवरून ताणें फुडें वचचें पडटलें. Thank you so much for your valuable message. Thank you for joining us on Popcorn with Piyu. It was absolute pleasure having you. Thank you. Thank you so much for joining us today on Popcorn with Piyu. I hope you have enjoyed this episode. Don't forget to like, subscribe and share. Until the next time, take care.